मडगाव होलसेल बाजारपेठेच्या वेळाविषयी एसडीपीडीएचे अध्यक्ष कृष्णादाजी साळकाराकडेन नुस्तेकारांची बसका जाली। पारंपारीक नुस्तेकार समाजाकडेन सातत्यान उबे रावपा खातीर पेलेन दाजी साळकाराचे उपकार मानले। पळयात। पूण तुमगेले तुज सकल आहाय ते मी आमगे बायलां सांगिले 9 वरांचे जात्रेक सकाळीचे इंकपा हालसो बंद तेका लागो आम तुका फोन केलो तुवें आमगे अपॉइंटमेंट दिलो तुवें हांयको ऑफिसरां सांगिले तेका हायकोर्टा अपील घालपुसान हांयको तें इकून दिलो हे तुगेलें बरेपण हे भाशेन तुवें केलें म्हूण आम तुका देव बरें कोताय देव बरें कोताय सारकें मरे बाबा कित्याक तुवें म्हाका उगड आसा गेले त्या वर्सा तुवें सीएम आम तुजी फोन मान सीएमान सांगलोले ते लोकल नुस्त्याकारां ऐकून दी म्हूण सो तेका लागून आम तुका सांगिलां सो देव बरें कर तुका आता तू एक महिन्या भितर बेगीन कर तुमकाच बरें जाय तुमका हांगा येवपाची मागीर गरज ना ते कोण घालल्याक मेळपाक पडना तुमगे रिप्रेझेंट ते कितें मेळा सोमती हियरिंग जातली तुमची आमच्या अशें आसा आनी तो पेरिशेबल आयटम तो तुमचो दवरपाक मेळना आयटम ते बेगीन हियरिंग घेवचें पूण तुजो एडवोकेट मागतलो अर्जंट बेसिसाचेर मागतलो थोडे मॅटर कशें आसता आज घालो की कोर्टाक जाय तेन्ना मेळटा ह्यो अर्जंट बेसिसाचेर मेन्शन केल्यो न्ही जाल्यार तुका अर्जंट मेळटलें बेगीन ऑर्डर मेळटली सुटलो। फिशरमॅनाचें कशें आसता की तांचें नुस्तें टायमींग नासता येतासतना तांचे बोटी जेन्ना भायर वतात तांकां टायमींग नासता केन्ना येता तें आमचो होलसेल मार्केटाचो टायमींग 9 पर्यंत आसता सो तांचे एक येता नुस्तें 9चे भायर येता 10 येता 11 येता 12 येता थोड्यांचे सांजचे येता सो तेन्ना तांकां विकपाक मेळना सो तांचो एक डिमांड आशिल्लो की आमकां तो विकूंक दिवचो म्हणून आमचे येता तेन्ना तो पेरिशेबल आयटम आशिल्लो न्हू तेन्ना आमी तांकां सांगिल्लें आमी हेल्प करता म्हणून आनी तांकां सांगलां तशें रिस्ट्रिक्शन्स नांवाची आसा म्हणून सो तुमी खंय एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी कडेन वचून तांचे कडेन टायमींग वाडोवन घेवचें नाल्यार कितें तरी एक ऑर्डर हाडची फाल्यां हायकोर्ट आसा नाल्यार आनी कोण आसा तांकां तुमी एप्रोच जावन तुमी एक अशी ऑर्डर हाडा म्हणजे ती आमकांय फाल्यां त्रास पडना हायकोर्टाच्यो खुबश्यो ऑर्डरी येता सो त्यो हें करप ताचें पालन करप हें आमकां बायंडींग आसता सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केलो की तुमचे प्रॉब्लेम जेन्युइन आसा आनी तुमी कोर्टाक सपोज तुमचे हे सगळे जेन्युइन प्रॉब्लेम सांगत जाल्यार कोर्ट पसून तुमचे फेवरेबलूच ऑर्डर दितले सो तांकां सगळ्यांक तें पटलें आनी टेम्पररी आमी तांकां रिलीफ दिला पण तांणी सांगलां की आमी एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी कडेन वचून अशी एक ऑर्डर हाडटा जाणे करून ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक त्रास जावचो ना आमचो एक हें आसा की गोंयकारांक जावं ट्रेडिशनल फिशरमॅन जावं रांपोणकार जावं हे बाकीचे सगळे जावं तांकां त्रास जावपा जायना हांगाच न्ही जाल्यार आमी वास्को पसून तांकां आमी फूल सपोर्ट करता कित्याक हें ट्रेडिशन आसा तें एक लास्ट अशें ट्रेडिशनल आमच्या हातान उरिल्लें आसा गोंयकारांच्या सो तें उरपाक जाय तशेंच आज आमकां फ्रेश नुस्तें मेळटा तें कोणा खातीर मेळटा हांचेच खातीर मेळटा सो तें उरचें आनी हे खंय तें सोडून भायर वचचें न्ही नाजाल्यार ते आमी सपोज तांकां सपोर्ट करनाच ते खंय तरी भायर वतले आनी खंय वतले सो तांकां सपोर्ट करपाक आमी फुल्ली रेडी आसा तांकांय सांगलां थोड्यो गोश्टी करपाक सो तेय रेडी आसा सो जातलें प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो हे डिपार्टमेंट आमी सांगिल्लें तुमी हालसो 9 आसो 9 वरांचे नुस्तें विकपा बंद म्हणून सो आमी आमगेले चेअरपर्सन आहा तेजें नांव कितें दायजी काल फोन केलो बाबा आमकां नुस्तें विकपा बंद करूं लायला दायजीन लास्ट इयर सीएमा सांगून आमगेले बाजाराक गेट ओपन करून आम नुस्त्या पडटे हुंचे टायम हांवें नुस्तें विक म्हणलें सो जायजीन आयकोय सांगिलां ते आमगे ट्रेडिशनल नुस्त्याकार तेंकां विकपा दियाय कांय आपूण तुमकां प्रॉब्लेम करपा ना ते पासत हांव तेका देव बरें करूं म्हणटा आमगे नुस्त्याकार भावां आनी बायलां नांवां कितें कोर्टान बी वच म्हटलां तुमकां तेणी सांगिलां कोर्टाक तुमी अपील करूया म्हूण आमी ट्रेडिशनल नुस्त्याकार आमगे दोयऱ्या नुस्त्या मान आमगे गोंयच्या लोकांक नुस्तें विकताय म्हणून कळ्ळें तुका कित्याक आमगे नुस्त्या मरे खुंयच्या टायमा येता आमकां टायमींग आसना सो ते भाशेन अंडरस्टँडींग जाला तें आमी कोर्टाक सांगतले आनी कोर्ट गोंय आमच्या फावरान करतलें काम गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।